मोगान मोगान मात्र ह्या संसारांत कसल्याय कठोर मनशाचे मन सादू करीत म्हणतात. संसार जिखची आशा सकडांची, पूण हाका धरची ती वाट सभार पोटी एकल्याक निश्चुराची आनी एकल्याक मेसवांची. ती द्वेषाक जल्म दिता, देखून ती देवाच्या भुरग्यांक मेसवल्ली न्हय. मनशांक जिखचें सुवड एक साधन, ते मोगा वरवीं मात्र साध्य देवाचे भुरगे हें करूंक शकतले. भियेलो मनीस कितेंच करूंक शकना. चडर गया ओ मर गया, पूण कोण खरेपणी मोग करता तो खंयच्या की ह्या संवसारांत भियेना. खंयसर मोग ना थंय वायट करची, आनी त्या वायटाक मेळच्या शिक्षा विशयन ताका भंय आसा. तसले कोणी मोगांत संपूर्ण कायेंत पावंक नात. गाडये मुखार घोडे आसा जे शिवाय फाटल्यान न्हय म्हणली सांगणी आसा. एक धर्म मनशा जिवाक गौरव आनी मोल दिवन सदसलो जायचे शिवाय जीव काड सदसलो जावंक नजो. सताक साक्ष दिवंक तयार आसलेल्यांक संवसारांतलें खंयचेय क्वालिफिकेशन गरज ना. प्रामाणीक जिनी आनी दैर इतल्यांच पावता. जेजू मनीस जाल्लो देवदूतां पासून ती न्हय, भाग्यवंतां पासून ती न्हय. देखून हांवें आनी तुवें खंडिताचो पाटलाव करीत. तुवेंच तुका रसोंक ना, देखून तुकाच तुवें तुका कित्या पासून रसला म्हणून सांगूंक जायना. रसलेल्यान मात्र ताच्या कृत्येचो उद्देश सांगयेत. इट्स ऑल बिगिन्स विथ गॉड. एक याजक जातल्याक तीन संगती गरजेच्यो. पहिल्यान ताका देवान आपयचे, दुसऱ्यान हे आपोवणे एक वडवीक म्हण ताणें चिंतीचे, तिसऱ्यान क्रिस्ताक ताणें विधयी जायचे. देवा खातीर तुका रसला, तुजे खातीर देवाक रसोंक ना. देव ताच्या उद्देशा खातीर तुका वापरूं, पूण तुज्या उद्देशा खातीर देवाक केदींच वापरिनाका. आमी केदारलाई आमी केल्ल्या बऱ्या कामाक बरेंच पाटी मेळाजी म्हूण चिंतांव आनी आशेतांव. त्या लेकार क्रिस्ताक आमी कितें बरें पाटीन दिलां. आमचो जल्म एक मिस्टेक वा आकस्मीत न्ही. आमच्या जिवदातारांनी तें येवजन करूंक नातलें जावं की पुरो, पूण देवान केलां. आमचो जल्म देवाक एक आकस्मीत न्ही, ताणें तें आदी फुडेंच तें येवजिलां.